देव बरो दीस दिव जॉयन आनी रेनिशा तशेंच हांगासर आसल्या सर म्हज्या मोगाच्या ओवळ्यानो. आज मोग म्हणल्या बुन्यादिकाल जॉयन आनी रेनिशा तुमचे जिणेचें व्हड मेळ तुमी काडलां. दोन विविंगड परिसरांत वडली दोन काळजां आज लग्ना बेसांत एक जाल्यांत. तांकां तुमच्या सर्वांच्या नवी हांव परबे पेटयतां आनी तांकां बरें मागोवंक म्हाका अवकाश मेळ्ळ्याक व्हरतो अभिमान म्हाका भोगता. आज तुमी एकामेकाक घाल्ल्या मुदयेक ना सुरवात ना अंत, तशेंच उरूं तुमचो मोग शाश्वत. कित्याक म्हळ्यार तुमी घाल्ल्या त्या मुदयेच्या बोटाची शीर आनी काळजाची शिरेक भोव लागशिल्लो संबंद आसा. भलायकी मागच्या पयलें हांव तुमकां आईच्या न्हवऱ्याची आनी व्हंकलेची वळख तशी झळक करून दिवंक आशेतां. वळख करतना दयेकान उबें रावचें. रेनिशाची आवय बापाय श्रीमान लॉरेन्स आनी श्रीमती आयरीन डिसोजा ही सान जाकोबाक समर्पीत केल्ल्या कडेल पिरगजेंतल्या सान थॉमस वाड्यांतली. हांच्या ह्या सोबीत काजारी जिविताच्या वर्तान फुलोल्लीं दोन भोव अपुरबायेचीं फुलां. पयलें रेनिशा आनी दुसरें रेशल. रेशल आईची देडी, तशेंच तें आपलें MSc इन इंग्लीश हें संपोवन ताचें मुखेलें शिकप B.Ed शिकोवन आसा. तशेंच पयलें जावन आसा रेनिशा आईची व्हंकल. तें आपलें शिकप MSc इन मॅथमॅटिक्सान संपोवन आनी मुखेल्या शिक्षणीक वर्सांत हांव बिद्र्यांच्या कार्मेल इस्कॉलांत ताची वृत्ती आरंभ करतले. आतां रेनिशाच्या विशयांत दोन विशय सांगचे जाल्यार सगळ्यांकी गोतूच आसा तें भाशणांत भोव हुशार. आतां कोणाकी भाशण दिवचें आसा जाल्यार तें तरबेती दिता. तशेंच आयच्या सुमार जाणांच्या सुटांत एक फुलां दिसतात जाल्यार ती ताणें केल्लीं जावन आसात. तशें आर्टिफिशल बुके जावं दी, फुलां जावं दी, तें भोव अपुरबायेन करता. तें 18 वर्सां प्राय जाल्ल्या उपरांत पिरगजीच्या विविध संघ संस्थांनी आपलो ताणें वावर दिला. जॉयनाच्या विशयान सांगचें तर सांत इनास लोयोलाक समर्पीत केल्ल्या पलडका पिरगजीच्या कुर्सावाड्यांतल्या देवादी जॉर्ज रेगो आनी मानेस्तीन सेवरीन रेगो हांच्या ह्या सुबीत काजारी जिवितांत फुलोल्लीं जावन आसात दोन अपुरबायेचीं फुलां. पयलें जावन आसा जेविटा ग्रेझिल. तें आपल्या पती डेव्हिड मायकला लागीं आपलो वावर आनी वस्ती दुबयन करन आसात. आनी दुसरो जावन आसा हैसो न्हवरो जॉयन. तो आपलें शिकप BA इन इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशनांत संपोवन आतां बॉश कंपनींत बेंगलोरांत सिनियर आर्किटेक्ट सॉफ्टवेअरांत काम करन आसा. ताच्या विशयान सांगचें जाल्यार तो शिकपांत भोवूच हुशार आनी थोड्योश्यो प्रशस्ती ताणें ताच्यो करून घेतल्यात शिक्षणीक वर्सांनी. ताका क्रिकेट आनी हॉकी खेळचें म्हळ्यार भोवूच पसंद. आनी आयच्या दिसा फ्री टायमार सकड रिल्स, WhatsApp, Instagram, फेसबुकार टायम पासार करता जाल्यार तो चॅस जावं दी ह्या इलेक्ट्रॉनिक्साचे ताचेच मोडले एक सर्किटी डिझायन करून ब्लॉग्स करून आसता. हे जावन आसा ताचें हव्यास. ही जावन आसा व्हंकले आनी न्हवऱ्याची मोटवी वळख. संवसारांत लांब काल एकामेका सांगाता जिवनचें म्हळ्यार ते मनशांनी आनी पेंग्वीन सुकण्यांनी. पेंग्वीन चेडून सुकलें आपल्या दादल्या पेंग्वीन सुकण्याक एक पातोर दवरून आपलो मोग व्यक्त करता आनी दादलो पेंग्वीन हें समजून मोरा पर्यंत ते सांगाता रावता. तशें जावं तुमचें काजारी जिवीत. जॉयन आनी रेनिशा तुमी तुमच्या जिवनांत तीन संगतींक विशेष मान आनी गौरव दिवंक आसा. पयलें जावन आसा मागण्याची अल्तार, प्रे टुगेदर. तुमच्या
कामाच्या कितलेय वेळ असल्यार कितलेय बिझी शेड्यूल असल्यार तुमच्या जिवितांत एका दिसा 20 ते 30 मिनिटां तुमच्या मागण्याक तुमी दवरा आनी तातूंत एक कुटुंबाचो तेर्स आसूं. दुसरें जावन आसा संगता जेवचें. दिसाक तुमी कितलेय बिजी असल्यार संजेच्या वेळार तुमी सांगता आसतना तुमचें एटलिस्ट 3 जावचें ना पूण एक जेवण तरी सांगता जेवा. पयल्यांच्या काळार सक्कड सांगता जेवता म्हणटाना सक्कड एका मेजार या धरणीर बसून सक्कड सांगता जेवताल्यात आनी त्या जेवताना सुमार जाणां तांची तुमच्या घरची बोगणां जावन दी त्या दिसा जाल्लो विमर्शो तुमी करतात. पूण आतां सक्कड घरा कितलीं जाणां तितले मोबायलां जाल्यात आनी जेवताना एक मोबायल काडून बसतात. तशें तुमी पयल्यांच्या बरी सांगता जेवताना तुमचो वेळ सांगता उलोवन पाशार करा. आनी तिसरें जावन आसा सांगता न्हिदचें, स्लीप टुगेदर. काजारी जिवीत म्हळ्या उपरांत आनी मोग आशिल्ल्या कडेन सडावत लढाई झगडें मनस्ताप आसत. पूण तुमी तुमच्या दिसाच्या जिणेंत खंयचेंय झगडें मनस्ताप कालें आसा जाल्यार तें तुमी न्हिदतना होंदोन वचून दुसऱ्या दिसा तुमचें जिवन नव्यास हुरुपासोवें सुरवात करा. जॉयान हातूंत एक तुमकां संगणी सांगूंक अशें येता. देवादीन कोंकणी कुगोल विलपेरी बिबासान सांगिल्ल्या बरी काजारी जिवितांत इल्लो मोग, इल्लो राग आनी इल्लो लढाई हीच कुटुंबा जिविताची ददोसकाय. हाच्या मदें जावं भुरगीं मात दोगां तेगा. आनी जॉयान आनी रेनिशा तुमच्या मदें सुमार तालंतां आसात. जावंक पुरो एक काजारी जिवीत तुमी सुरविल्ल्यातावन तुमी दोगांयनी तुमच्या टॅलंटाक सपोर्ट करनासा. जावंक पुरो जॉयान तुवें रेनिशाच्या टॅलंटाक सपोर्ट करीजे, तशेंच ताका मुखार वचूंक सोडिजे. तशेंच रेनिशा तुवें जॉयानाक. आनी अकरेचें जावन हांव तुमकां सांगूंक अशें येता सडावत कुटुंबाची काजारी जिवीत जाता म्हणटाना आमी रोल मॉडेल काणूंक अशें येता. जावंक पुरो आमी ताच्या बरी काजारी जिवीत आमी जियेजे या हाच्या बरी जियेजे म्हणून. पूण तुमी तुमचें काजारी जिवीत दुसऱ्यांचे रोल मॉडेल काणून या आदर्श व्यक्ती काणून जियेनाकात. तुमी जॉयन आनी रेनिशा जावन दुसऱ्यांक आदर्श व्यक्ती जावन जियेया. इदू प्रीतिया ಹೊಸ अध्याय जावं दी. तुमच्या काजारी जिविताची जिणी जावं दी दुसऱ्या काजारी जोड्यांक एक बरी काणी. तशेंच तशेंच रेनिशान आशिल्ल्या बरी जावं दी तुमकां 1 डझन भुरगीं. अशें म्हणून हांगासर हजर आशिल्ल्या सर मलगड्यांच्या नांवान हांव तुमकां बरें मागतां. देव बरें करूं.